नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 23 ते 26 तारखेमेरेन युनायटेड किंगडम म्हळ्यार UK आनी मालदीव ह्या दोन राष्ट्रांच्या भेटीचेर वतले. ह्या भोंवडेच्या पयल्या पावड्यार श्री मोदी 23 ते 24 जुलय मेरेन ब्रिटनाक भेट दितले. ताचो ब्रिटन समकक्ष केअर स्टारमर हांणी तांकां आमंत्रण दिलां. ते भेटी वेळार प्रधानमंत्री मोदी भारत ब्रिटन द्विपक्षीय संबंदाच्या विशयाचेर प्रधानमंत्री स्टारमर हांचे कडेन व्यापक चर्चा करतले. तशेंच प्रादेशीक आनी संवसारीक म्हत्वाच्या प्रश्नांचेर विचारांचो आदान प्रदान करतले. श्री मोदी महामहीम राजा तिसरो चार्ज हांकांय आपोवपाचे आसात. ह्या भेटी वेळार वेपार आनी अर्थवेवस्था, तंत्रगिन्यान आनी नवनिर्माण, संरक्षण आनी सुरक्षा, हवामान, भलायकी, शिक्षण आनी लोकां मदल्या संबंदांचेर खासा लक्ष केंद्रीत करून व्यापक रणनिती भागीदारीचे प्रगतीचोय नियाळ दोनूय वटांनी घेतले. फाल्यां सावन संसदेच्या दोनूय सभाघरांच्या पावसाळी अधिवेशनाचें काम सुरू जातलें. हे काम सुरळीतपणान चलचें म्हूण सरकारान आयज सर्वपक्षीय बसका घेतली. अधिवेशन सुरळीतपणान चलपा खातीर विरोधी पक्षाचो तेंको मागपा खातीर सरकारान ही बसका आपयल्ली. लोकसभा आनी राज्यसभेचें प्रतिनिधीत्व करपी वेगवेगळ्या राजकीय पक्षाचे फुडारी हे बसकेक हाजीर आशिल्ले. केंद्रीय मंत्री आनी राज्यसभेचे अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा हांणी अध्यक्षपद सांबाळ्ळें आनी संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू, संसदीय वेव्हार राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल आनी डॉ. एल. मुरुगन हाजीर आशिल्ले. हे भायर काँग्रेसीचे गौरव गोगाई आनी प्रमोद तिवारी, राष्ट्रीय काँग्रेस पक्ष NCPचे सुप्रिया सुळे, MDKचे तिरुची सिवा, समाजवादी पक्षाचे रामगोपाल यादव, DMKचे TR बालू आनी आम आदमी पार्टीचे संजय सिंग हे बसकेक हाजीर आशिल्ले. फाल्यां सावन पावसाळी अधिवेशन सुरू जाता आनी ते 21 ऑगस्ट मेरेन चालू आसतलें. अधिवेशनात दोनूय सभाघरांची वट्ट 21 बसका जातल्यो. रिक्वेस्ट किया है कि सदन अच्छा से चले के लिए पक्ष और विपक्ष मिल करके हमको काम करना होगा. आपस में कोऑर्डिनेशन अच्छी तरह से रखना होगा. हम पॉलिटिकल पार्टीज अलग अलग विचारधारा का हो सकता है, मगर पार्लियामेंट का सदन अच्छी तरह से चले ये सबका जिम्मेदारी है. अपोजिशन का भी जिम्मेदारी है और सरकार का भी जिम्मेदारी है. All party delegations to different countries aftermath of Operation Sindoor had gone down very well, effectively, and all those great experiences must be shared before the nation. We would welcome it. अहमदाबाद विमान अपघात संबंधी विमान अपघात तपास ब्युरोच्या प्राथमीक अहवालाचेर आदारून खंयचेच निष्कर्ष काडप बरोबर जावचे ना अशें केंद्रीय नागरी विमानन मंत्री राममोहन नायडू किंजारापू हांणी सांगलें. निमाणो अहवाल मेरेन कसलीच टिप्पणी चुकीची जातली अशें तांणी म्हटलां. गाजियाबादच्या हिडन सर्व्हिस टर्मिनला वयल्यान 10 नव्या वेवसायीक विमानांचें उड्डाण करतना केंद्रीय मंत्र्यान पाश्चात्य माध्यमांचेर खर टिका केली आनी ते उजवाडावपाचो यत्न करतात त्या प्रकारच्या लेखान ताचो निहित स्वार्थ आसूं येता अशें सांगलें. भारतांतल्या ब्लॅक बॉक्स डिकोड केल्ल्या खातीर AAIBची ताणें तोखणाय केली. हिडन टर्मिनला सावन देशांतल्या 10 मुखेल शारांनी आयज थेट हवाई सेवा सुरू जाल्या अशें केंद्रीय मंत्री हांणी सांगलें. तातूंत बंगळूर, कोलकाता, वाराणसी, इंदोर, चेन्नय, अहमदाबाद, पटना, गोंय आनी मुंबय हांचो आस्पाव जाता. आतां ह्यो सगळ्यो विमान सेवा थेट गाजियाबादांतल्यान मेळटल्यो, जाका लागून ह्या वाठारांतल्या प्रवाशांक दिल्ली विमानतळार आदारून रावचें पडचें ना. In AIB, I believe in the work that they are doing. They have done a wonderful job in decoding the whole black box and getting the data out in India itself. It was a huge success for us because previous incidents, whenever the black box was seen to be damaged, it was always sent abroad to get the data out. But this is the first time that successfully AIB has decoded everything. The data has been here. Preliminary report also has been seen. But making any comments until the final report has come, I don't think it is a good exercise. भारतीय औषध संशोधन परिषद आनी राष्ट्रीय प्रतिकार शक्तीशास्त्र संस्थेचे शास्त्रज्ञ हांचे वरवीं एकवटीतपणान मलेरिया प्रतिबंध वासीन विकसीत करपाचें काम सुरू आसा. ह्या वासिनाचें नांव फॅल्सिवॅक्स अशें आसून सध्या ताची चांचणी सुरू आसा. तशेंच ताचो प्रयोग आशादायक आसून बेगीनूच तें वासीन सगळे कडेन वापरा खातीर उपलब्ध जावंक शकता. रोजगार निर्माण करपाक सायबर सुरक्षा म्हत्वाचेर भर दितना केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलें की हे फकत राष्ट्रीय सुरक्षा गरजेचें न्हय तर भारतांतल्या तरणाट्यां खातीर रोजगार आनी नवनिर्माणाचो मार्ग म्हणून पळोवपाक जाय.
कांदिवलीतल्या उपनगरातल्या मुंबय हांगा प्रगत सायबर कुशळटाय केंद्राचें उक्तावण करतकच मंत्री उलयताले. संवसारभर आयज बुद्धीबळ दीस मनयतात. 1924 वर्सा 20 जुलयाक संवसारीक बुद्धीबळ महासंघाची स्थापणूक जाल्ली. बुद्धीबळाच्या खेळाचो वापर एकवटीतपण, प्रशिक्षण, सक्षमीकरण आनी मानसीक भलायके खातीर जावपाचो ह्या हेतान महासंघान हे वर्स सामाजीक भाना खातीर बुद्धीबळ वर्स म्हूण घोशीत केला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.